स्पष्ट उलोवपी मनीस ताणें सुरवातीक सुद्दां जेन्ना सीएमान म्हाका याद आसा अजून की तुमी रिकॉर्ड आसा ताजो तुमी चॅक करूंक शकता की पयलीं जेन्ना सीएम वचून सत्यपाल मलीक गव्हर्नर आशिल्लो जेन्ना ताका मेळिल्लो भायर येवन सीएमान एक स्टेटमेंट दिल्लो ताज्या उपरांत सत्यपाल मलिकान प्रेस आपोवन सांगलें की आपणें अशें म्हणूकच ना तो फुटींग उलयता म्हणून आनी ताज्या उपरांत केन्ना तरी सत्यपाल मलिकान ताजेर आरोप केलो की हांगा करप्शन जाल्ला तेन्ना सत्यपाल मलिकाचेरूच कारवाई केली ताका गोंयच्यान हालयलो ताज्या उपरांत ताणें जेन्ना पुलवामाचें सांगलें तेन्ना ताज्या फाटल्यान खंयचे ते CBI इन्क्वायरी चालू केली तो बाबडो आतां जेलीन आसतना ताजेर खंयचे आरोप लायले आनी ताजेर इन्क्वायरी चालू केल्या अरे म्हणजे जो सत्य उलयता जो बऱ्या खातीर जो वावुरता तो आज BJPक नाका आला हे पयलीं तत्वां सांगताले मरे व्हडली की देशा खातीर धर्मा खातीर आनी खंयचे सत्या खातीर आमी आसा म्हणून आज BJPक कसलीच मूल्य उरूंक ना आज कसलेच प्रिंसिपल BJPक उरूंक ना अशी BJP जाल्ली आसा हे जे पयलीं काँग्रेसीक आनी पयलींच्या पक्षांक गाळी घालताले जे सत्तेर आशिल्ले आज तुमी तांचे पाश्ट जाल्ले आसा BJP अशी परिस्थिती आज आयिल्ली आसा.